हाय माय यूट्यूब फॅमिली, सगळीं कशी आहाय, कित करताली, बरें आहाय न्हू तुमी? आमी बीन बरें आहाय. ओके. आनी म्हगे रेसिपी आज तुमकां एक रेसिपी दाखयता प्रॉन्सांची. ओके, हेच एक प्रॉन्सान रेसिपी दाखयता तुमकां, प्रॉन्स चिली फ्राय आनी तेंचे इंग्रिडियंट्स दाखयता. हेच हांव दाखयता तुमकां. हेच इंग्रिडियंट्स ही प्रॉन्स गेले. ओके, ती क्लीन केलें आनी तांकां मीठ लायन दवरला. आनी हेचे 3 ऑनियन्स आनी 1 टोमॅटो, 2 चिली, हेचे लायम ज्यूस घातले, 1 लायम ज्यूस आनी हेचे ग्रीन आनी येलो पेपर घातले. ओके, आनी हेचे लसूण आनी गार्निशिंग कोरिएंडर आनी हेचे टर्मरीक पावडर, सॉल्ट, हेचो पेपर पावडर आनी चिली पावडर, रेड चिली पावडर. ओके, आनी प्रॉन्स न्हू अशें करून हांव हें कोता, काट घालता. ओके, ती ऑलरेडी क्लीन करून दवरलें आनी तें ब्लॅक आहा तें काडपाक जाय स्ट्रिंगाचे. ओके, तें काडटा आनी मागीर दाखयता तुमकां सगळें. हेच हांवें न्हू हेचे प्रॉन्स ओपन करून तें काट केलें आनी मीठ लायलां आनी हेचे हल्दी पावडर लायता आनी सांगा पीठ लायता आनी दवरता अशें करून. ओके, अशें करून दवरता आनी 1 लायम ज्यूस घातली दोनूच एका. ओके, आनी हेचे ऑनियन्स काडटले अशें करून फायन केले आनी टोमॅटो, चिली अशें करून बाटर देखा घालें जाता तेंच्यांनी गार्लीक आनी चिली हें करता मिडल आनी फ्राय. ओके, सॉल्ट बी घालपाची तुमगे टेस्ट खावो करून म्हणजे प्रॉन्स चिली फ्राय जाली ते अशें करून. ओके, तुमी बी ट्राय करा आनी चोये आनी म्हगे चॅनला सबस्क्रायब कोरेया. ओके, थँक्यू, बाय.